आसगाव गोल्ड माइन जाला. लोकांचो दोळो आसगावचे जमनीचेर आसा. आसगाव कोमनीदादीची 2 लाख चौखन मीटर जमीन माफियान हडपल्या असो दावो करत ह्या प्रकरणाची पुराय चौकशी करपाची मागणी हळदोणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान केल्या. आम्ही आयकतात की भरपूर लँड फ्रॉड जातात, ते लँड ग्रॅबिंग जातात आमचे स्पेशली बार्देस तालुका. सो आय एम हायलायटिंग वन इश्यू रिलेटिंग टू सर्वे नंबर 101/1 of Asagaon village, where 2,22,222 square meters of the comunidad of Asagaon has been grabbed by fraudulent means by Sudesh Parsekar and Supriya Parsekar. ते म्हणटाले की एक बाय कोमनीदादीन तांकां 1948 दिल्ली म्हूण 1949 दिल्ली म्हणटा जमीन. ते डॉक्युमेंट लायले दाखोवपाक ते कोमनीदादीन दिली म्हूण. ते डॉक्युमेंट टोटली फ्रॉडुलंट म्हूण हांव दाखयता तुमकां, धाडटा तुमकां. आनी तेजे उपरांत मागीर एक डेमार्केशन पासून जालें 1950. तुका एक पाटी प्लॉट दिलो मागीर आनी डेमार्केशन ना. बट डेमार्केशन उपरांत केलो सांगपाक बाउंड्रीज वर रॉंग म्हूण तोय लायलो डॉक्युमेंट. आनी हे कोमनीदादीक नोटीस काडली म्हूण दाखयता, म्हूण नोटीस पावली म्हूण ते दाखयना थिंगा, म्हाका रेकॉर्डाचेर दिसना. आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमनीदाद एक नोटीस काडली तो म्हूण पावल ना म्हूण म्हाका कांय कळना तेजें म्युटेशन करपाक. आनी म्युटेशन केली आनी ह्या दोगांचें नांव घायलें. आतां फकत कोमनीदाद डॉक्युमेंट न्ही, एक 1950चो सेल डीड दाखयला आनी तोय सेल डीड टोटली फ्रॉडुलंट, कित्याक तो सेल डीड रेजिस्टर म्हूण हूंय रेजिस्टर आनी वॉट नंबर तो दाखयना. सो दॅट इज हाव द होल जेनेसीस, द बिगिनींग ऑफ द फ्रॉड स्टार्ट्स. पयलीं तेगे नांव चडोवपाक एक सिंपल प्रश्न हांव विचारता, तुगे 1950 तुका सेल डीड केलो जाल्यार इतली वर्सां कित्याक रावले तुमी म्युटेशन करपाक? सर्वे जाला तेन्ना रोखडे. आनी बारीक 1,500-200 स्क्वेअर मिटराचे न्ही, हे 2 लाखाचे. आनी 2 लाखाचे जमीन तुगे नांवान सर्वे ना जाल्यार तुका शॉक येवपाची, तूं रोखडे ऑब्जेक्ट करपाचें. सो आतां 2024 रावले हें करपाक म्हणल्यार सगळे दीस इज पार्ट ऑफ अ फ्रॉड. आनी ते फ्रॉड हे म्युटेशन करतरी रोखडे फुडें गेले ते आतां रिसर्वे मागपाक. ती रिसर्वे मागता आसतना तेणें चुकोन एक डॉक्युमेंट लायलो 1927 एक कायतान इनास कोणता इसोजा तेणें 1927 4 रिडीम केल्ले, म्हणल्यार सगळे 20 इन्स्टॉलमेंट्स इन वन शॉट फारीक केले. आतां कितें तूं जाणा कायदो आहा कोमनीदादीचो, ते पोस्ट प्रोविजोर दितात तुका प्रोविजनल पोजेशन. 4 वर्सां भितर तुवें हाडपा जाय ते जमीन कित्याक दिले ते, एटलिस्ट 1/5 हाडूं जाय तुवें. आनी मागीर तुका पोस्ट डेफिनेटीव फायनल पोजेशन दितात. आसागांव इज बिकम गोल्ड मायन आनी तूं जाणा सगळे येतात आनी देर इज अ गोल्ड रश, लायक सगळे घेवपा सोदतात आनी आसागांव. And Asagaon no longer looks like part of Goa with all what has been taking place and development which is taking place. So our people आमचे आता लोक दोळे दोतात हेजेर. आनी हांव एक आरोप करता, there is an ex-minister of the BJP involved in this and there is a gang of lawyers and of these racketeers who are identifying properties and who are trying to make these transfers. And चुकून लागल्या जाल्यार मेळ्ळे जाल्यार they are happy with it and it's like a lottery, फुकट मेळटा. So they are trying to grab all these lands. The saddest part of it is म्हाका कोमनीदादीन सांगला they have written it to SIT ते register करपाक, but अजून register केन्ना. I don't know if there is any involvement of anybody else either from the BJP or in the government not to register this. आनी एक मनीस आहा हिंगा सर्टिफिकेट ते मागलोले of the same area सांगपाक that this is telling with this 101 सर्वे नंबर. आनी तो यशवंत M. सावंत. मुगो फायल आहात, भरपूर फायल आहात सांगपाक दाखोवपाक की हे मनशांनी दुसरे प्रॉपर्टी दुसरे कोमनीदाद आनी हे कोमनीदादेची ग्रॅब केले आनी ते कोर्टान पासून आहात ते म्हणून. सो आय थिंक दिस इज ऑल एन ऑर्गनायज्ड रॅकेट. आय थिंक द गव्हर्मेंट हॅज टू कम आउट व्हेरी फर्मली. आय विल डिमांड इवन सस्पेन्शन ऑफ द ऑफिसर्स हू आर इन्वॉल्वड, कित्याक एन एक्शन एंड डिसमिसल, सस्पेन्शन न्ही, डिसमिसल.
बिकॉज आमी नेकड आय आमी व्हडले फॉरेन्सीक सायन्स नाका आमी बेश्टे डॉक्युमेंट पळयल्यार दिसता तेन्ना आमकां हे डॉक्युमेंट फ्रॉडलंट म्हणून. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता होली.